अरे तू व्हिडिओ काढा नाडा बेबी आहे तुका बेबी आहे तुका आणि हे मेलकेरा आणि हे बेस्टना अगो तुगे हारतो न्हू तेका लागून व्हडली हाडले बेबी घे मेर्शन घे आवय तेकाय हावपाचे आवय बेबी तें जैत गो सारकें चोय ती गायनी हातीन जैत ती आमगे भुरगीं रे बाबा सारकें हांव फिश काटा कांटी काटा बेबी हांव काटा सारकें बस तूं सारकें बसवलें ना सारकें बस हॅलो गायज कशें आहाय तुमी गुड मॉर्निंग सगळ्यांक गुड आफ्टरनून सगळ्यांक आतां बाजाराक गेली सकाळी नुस्तें हाडा मागीर नुस्तें फ्राय केला शीत केल्या कोड केल्या मागीर सगळें हाडून हाडा चल बाबा आज गेली नाय ती काय न्ही इस्कला गेली नाय कळना मातशें ओके ओय एचे बेबीचं कितको जेते आमगे बेबी बरें हें गो जेता बेबी तेक लायत गो तूं जे दाखय वेरी गुड डॅश माय फुल मूड ओके लेफ्ट डॅश माय लेफ्ट कांड दिवपा जाय तेका घ्यायचे कांट दिले हे बोल ह्या अक्के काट हां याचे हे बाडे हां बेबी हे बरें लागता ओके न्हू हे बरें लागता उस गरम आहा आमगो हांव काटा रा माशेला मेकी जय रे बेगीन जय रे बाबा तोल रे जे वेरी गुड गरम आहा रजा गरम जेवपा जाय बरें गरम जेवलें वेरी गुड सो आरोयना काय बेबी तूं कोणा लायत गो नाडा ते सार बरी दिता ती मागीर भुरगीं मागीर मोगा भुरगीं मोगा ती दोग जाणां आहाय मागीर 4 जाण जाल्यार मस्ता भुरगीं न्हू 4 जाण जाल्यार पण बाय तेजें नांव कितें गो बाय दोग जाण मेरिकल पूण हे मेरिकल आनी ते मेरिकलची बरें मग भुरगें मिकूर कसो गो दोगांयलें नांव मेरिकलची से कितकन जेते थे मिके भुरगीं चल जे बेगीन जे ओके इधर देख इधर है जसमा के इधर है ना ऐसे माकड़ है कितको बसले थे गेलो और ये किधर है और वो देख पाशा के इधर है सब लोग किधर आ गए बहुत सारे किधर है और जसमा का ये क्या बोलते हैं टेरेस वाला ही अरे ये लोग सी माकड़ कितले याचे राना सोन याचे गेले आता माकड शारा येले आम्ही याचे भाजतालो ऑर्डर हा ऑर्डर चीज चॉप्स इसको दही चाप पीने सगले है मंजू गया वो लोग इधर ही है ना कितना है कितना लोग है लोग हम लोग को चाय को बुला चाय में चाव गाल देंगे माकड येले माकड हे ती सगळे हिंग पावले ऑर्डर आली मागीर हिंग वयताय मागीर आमगे ग्लॅडसन बाबागे हाल काजार आज रोस घालपाचो अशें करून रोस तांती बी मारपाची समथींची आनी मागीर चल मागीर दाखयत मागीर रोसाचें ओके मागीर काणकोण हय मातशें हिंगसर मातशें पयस पडटा तें आमकां राती कडेन ओके मागीर चल बरी कोन ओके बाय चल कितको बसून आहा तो माकड चोचे चला चोय कितको आता बसून अरे गेलो चोयताय बायसोली वचपा बायसोली काणकोण हे मोनिका हें हाडून गेला तांती हाडून गेला आनी दूद हाडून गेला तेजे वयल्यान फोन मारलो तांती आनी दूद हाड मागीर जीपे कोथी तेजे मारपाक हाडून गेला रात्री येतले घेवन येता तांती आनी ते दूद घेवन येता आले को तांतिया ए फोड़ किरा शेबोर आले शेबोर तांती आले इस्तर मध्ये पाऊस पहिले आमलेट जाय हिंगा आमलेट जाय तो पाऊस नु म्हणून रे या तिंगा असता दूर असते काय दूर दूध तशी तर साइडीन दर चल येता आम्ही येता चल मागीर दाखयता चल बरें मागीर ओके बाय वेलकम टू काणकोण याचे गेले कितको टेस्ट आहे ओके बावले ह्याचे सेटअप हे चलत तेंगले अजून काय झालं ना ह्याचे तांती आहे ह्याच्या मायरा नाका हे दाखल तेंगे आणि तो दूध हाडला ते दूध या
sofna. Uda sugoro de penna toni, goya yang usai. Goya ospoka mutuka, deusona dogai. Ora desa novi astana, ugra suzo yetana. Korta tapa tuci sofna. Ubora gargo mera, magor malyar gava, kodel to sur. अंडे का बंडा ये नहीं प्यारे कोई मामूली बंडा आओ सिखाओ मैं अंडे का बंडा ये नहीं प्यारे कोई मामूली बंडा अंडे पे अंडा अंडा अंडे पे अंडा अंडा अंडे पे अंडा अंडा अंडे पे अंडा अंडे पे अंडा अंडा अंडे पे अंडा अंडा अंडे पे अंडा अंडा अंडे पे अंडा रुत्तानी रोसु mai tolasu ruttani rosso mai tolasu nore ambia rosso lai dai bore goru gaso nore ambia rosso lai dai bore goru gaso ande pe anda ande pe anda ande pe anda ande pe anda ruttani rosso mai tolasu ruttani rosso mai tolasu nore ambia rosso la dai bore goru gaso nore ambia rosso la dai bore goru gaso sono trascina mi